म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेगेन ढलताना नायला येण्यान तुझ्या जिणयेंत खरो संतोष संभ्रम केन्नाय जीवन तुझ्या काळीसाला दोस सूर्य उदेताना संद्रेम परजळताना उल्हासाचे किरण तू गो मुझे संगी म्हाका आराम पळे फुल्यान भगणाची कळे दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेगेन ढलताना You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? सर्गींच्या मोगाळ बापा आम्ही तुका अर्गां दिता आयचो दीस आमकां फावो केल्ल्याके कुटुंब रचनेच्या कामांत भागीदार जावच्याक लग्ना बेस सोडूंक मुखार सरल्या नवरो रोशनाचेर तेजी विस्तार आशिर्वाद वतो रोशनाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर सदांच तुजो आदार आसूं तशेंच आयचें कार्य बऱ्या तरेन जायशें तुजी आशिर्वादां आम्हा सर्वांचेर वत म्हणून जेदून शिकयल्ल्या मागण्या मुखार आमी तुका उलो मारता आमच्या बापा सर्गींच्या नमान मरिये कृपेन भरले समितीचे संगत स्त्री भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे गोष्टीने महिमा पाणी आणि पता आणि पवित्र त्या संदर्भ रोशनाच्या पप्पाचो उडास करता आणि तोय या कार्य वयतान पळोवन आसतलो म्हणून आमी बरो आसता ताचे यत्न शांती मेळचे खातीर एक आमच्या बापा एक नमन मरी एक आनंद बापा मागया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं नमान मरी एक पेन भरले मी तुझे संगत स्त्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे गोष्टींचे जावं महिमा पाणी आणि पवित्र कृष्ण Sorry,
Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. We'll dance for the first time as husband and wife, and my heart will keep dancing for the rest of my life. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself there in your eyes, waiting for me for this whole time.
मगला बापा ऐसो दिस तुवे पडोचे बागाम का सर्वांक पोवटेले खातीर काळजांत तुका गाडिता बऱ्या तरान आयचे कार्य बऱ्या तरान सरळ वचच्याक तशेंच आज आमचे रायना रोशना लागीं लग्नाक संभ्रम म्हणून वेच्या पयले ताच्या रेस्पेराच्या पयले तशेंच ताका दाराळ आशिर्वादांनी बरोवन आनी ताचे रेस्पेर बऱ्या तरेन जावन सगळे कार्यक्रम बरे संभ्रम बऱ्या तरेन जावचे खातीर ताका कृपा दिया म्हणून मागता हांव आमचे बापा सर्गींचे नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशीच संवसारान जावं नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्री आमी ते तूं सदैव सदैव पॉल तुजे कुशीचे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मोगाळ माय आमची जावन आसा आमकां ती सदांच राखतली आनी सांबाळटली सर तिच्या गरजांक सर रायनाच्या गरजांक ती पावतली अशें म्हूण मागया समेच्या बडव्यान मरियेक बेडली नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव पॉल तुजे कुशीचे आपणे समेची साकर नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव पॉल तुजे कुशीचे आनी देवाचो पूत मनीस नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव पॉल तुजे कुशीचे भगवंती देवाचे माया आमापासून विनंती महिमा बापा कणी पुता कणी पवित्र महिमा बापा कणी पुता कणी महिमा बापा कणी पुता एक आमच्या बापा एक तंगर चालमा बसत आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव पॉल तुजे कुशीचे महिमा बापा कणी पुता कणी पवित्र सरल्या मगाळ पुत्रासो Besavanso, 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 pausu motumi. Besavanso, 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 pausu motumi. Besavanso paus voturi am cer să da sărghita Walondit curpe ciozări Deva chatir mogata Besavanso paus să danit am cer Culticiotio-zări Disratam cervalo Besavanso paus Să danitam cervoto Ca culticiotio-zări
नाका केदीस मुजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका लग्नाच्या जिणयेन केदना विघ्न अनवारा येती तेदना मोगा सोहो बांद हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंक जायना सुका केदीस मुजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका आणि जायना तो एक संतोष तुमच्या तोंडार छे कितले तेमसान 1.5 वर्स जावन आशिल्लें सोपण न्ही ताजे लागीं न्ही रे 1.5 वर्स जावन आशिल्लें सोपण आज जारी जाता देवाक अर्घां दिवया आमी आनी तुमी देवाक अर्घां दिवचे खातीर ह्या देव मंदिरान तुमी आयल्यात आज लग्नाचो सक्रामेंत तुमी जोडूंक वेतात बापू रॉनी आणि बापू जयंत आणि बापू आल्बर्ट आसा आनी तुमचो विकार आसा आनी हांव आमी समेस्त तुमचे बसून मागो फाटल्यान आसा तुमची सैन्य येयली तुमकां उत्तेजन दिवन आमी कागद दियेर या पण इतले प्रस्ताव आनी व्हडली मुखार वचून जाता म्हूण तुमकां सांगून ताजे पूण कांय नर्वस जावन बी कम्फर्टेबल बऱ्याच आमी सांगत वाग घेया आनी तेजे कडेन बरें जाता म्हाका वेगळी सगळें बरें जाता देव आमचे सांगत आसा जाल्यार कांयच अडचण आसना ह्या तुमच्या बऱ्या दिसाक समेस्तान तुमच्या मोगान हांगातल्या चड तातूंत हांव स्वागत
Iemis अर्गन जावन दिलां स्विझर लॉरा मस्करेन सांज जुजेवाडो जल्मा दिसा संदर्भार तशेंच सरिला विक्टर डिसोजाच्या आत्म्या बसत विन्सेंट डिसोजा आनी कुटुंब दुखी साहेबीन वाडो विन्सेंट डिसोजाच्या आत्म्या बसत सुनीता डिसोजा सांतेरेज वाडो रोशन डिसोजा आनी रायना कार्लो सांजुजे वाडो तांचे रेस्पेराचे मीस तांचे बसत मिसान दिल्ल्यांच्या त्या सवा बसत आनी आम्हा हर एकल्याच्याय गरजां बसत मागया आज जेजूच्या परगटाचे फेस्त ह्या मिसार हे जोडे एकामेकाचे समर्पण करतना तांचेर प्रत्येक आशीर्वाद मागी आमी समेस्त भक्तीपणी ह्या बलिदानांत वांटो घेवया देखून तुमचे मोबायलान स्विच ऑफ करून दवरा मोदें कॉल आयले मेसेज आयले म्हणून भायर वेचे भक्तीपणा गडकळ जाता देखून मोबायल स्विच ऑफ करून दवरून वडाताळ्यान मागण्यांत आनी गायनांत वांटो घेवन ह्या मिसार त्या गारायांक जेजू भेटिल्ले बरी आमी जेजूक भेटोवंक मेळोवंक प्रयत्न करया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो ख्रिस्तातय मोगाच्या भावा भयणीनो विशेष जावन रोशन आणि रायना मोगाच्या नो मोगाच्या कुटुंबाच्या नो जेजूच्या आपरगटण्याच्या परबेच्या दिसा जेजूच्या जल्माचो संभ्रम आमी केला नोव्हेंबरास आमी संभ्रमला आणि आज जेजू तेग रायत जेजूक मेळटात आणि जेजूची महिमा ते परगडतात जेजू आमचो सडवंदार म्हणून ते मानून घेतात आणि सगळ्या संवसारांक ते सत आणि देवाचे निर्मोणे वांटून घेवंक ते आयते जातात. तर मोगाच्या रोशन आणि रायना साबार दिसांत हांव राखून रावुल्ली घडी आज तुमकां लागीं जाल्या आणि ह्या मिसाच्या बलिदानान थोड्याच वेळान तुमी उक्त्यान बसवणी करूंक आसात एकामेकाचो मोग करतल्यात म्हणून आणि लग्नाभ्यासांत एक जावन देवाच्या मोगाक तुमी साक्ष जातल्यात म्हणून आनी अशें ह्या संतोशाच्या दिसा हांगासर याजाक आसात तुमची सैरी धैर्य आसात मोगाचे आसात तुमचे पसत मागचे पसत तुमच्या संतोशान भाग घेवन तुमकां बरें मागचे पसत. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आनी उणेंपण देवा मुखार आनी एकामेका मुखार आमी वळखून घेवया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान वसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगवान सदांच सांगवा मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करातून प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करून आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन.
तथास्तु परमेश्वर. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आईच्या दिसा तुवें एका नेकेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे मायमेवन मुखावळ रूप पळय निरंतराणान बगूंक आमकां पावय. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा, मनशाक कूळ रचतना दादल्या आनी बायले मदें एकवट आसचो म्हूण तुजी खुशी तुवें दाखयली. हो आमचो भाव आनी आमची भयण आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटून हांगा आयल्यान, तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत भरून त्याच प्रिती मोगान सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. ऊठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला. स्वर्गस्वराची महिमा तुजेर परजळटा. पळय, पृथ्वेर अंकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर स्वर्गस्वर वयर सरता, ताची महिमा तुजे दिश्टेक पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस जावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडतात. हें पळोवन तूं परजळीत जातलें, तुजें काळीज उडतलें आनी रून जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली. राष्ट्रांची क्रेस्तकाय तुजेशी येतली. करी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची तारून करी. भांगार आनी दूब हाडून शेबा तावन सगळीं येतली आनी स्वर्गस्वराची स्तुती करतली. देवाचें उतर हें. तुझे परची नीती सांभाळू. दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नीती काल सोलोवन व्हरू. तुझी मुखार सर्वेस्वरा सर पडटात सराष्ट्रा. ताच्या दिसांनी न्याय नीत वृद्धी जाव. संद्रिवास सर शांती शिकांशी वाळवो. तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पोरयान युफ्रेटीस न्हंयेतावन प्रितमेच्यान पर्यान राजवट सोलो. तुझी मुखार सर्वेस्वरा सर पडटात सराष्ट्रा. तुझे मुखार
क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत अनभवर्त्यांक तेंच दायज मेळ्ळें. साम पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचक. भावा भयणीनो, तुमच्या हिता पासत देवान येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातलो हो गुटो ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात भगवान धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. हो स्व गुटो सुवार्ते मारिफात जुदे वा सवे हेर जातीची देवाच्या दायजाची 6 वारिसदारां. ती तेस आनी एकच कुडीचे सांदे. क्रिस्त जेजू थंय देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटवली. देवाचे उतर हे उदेल्ले ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आणि ताका नमस्कार करूंक म्हूण आमी आयल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू जुदया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरान जल्मलो. तवळ हेरोद राजभर चलयतालो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतीतावन थोडे ज्योतीश जेरुसलेमाक येवंक विचारूंक लागले. जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा. उदेले ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हे आयकून हेरोद राय सगळो गबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगात आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मवचो आसलो ते विशीं ताणें विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यांनी अशें बरयलेलें आसा. आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी, इस्रायलाक म्हजे परचेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीक आपयलें आनी ते नेकेत्र ताका दिश्टीक पडली वेलगडी तांणी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सदना करा. तो तुमकां मेळटच हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करूंक जाय. रायाचें उतर आयकून ते भायर सरले. तेन्ना उदेतना तांणी पळयिल्लें नेकेत्र परत्यान तांच्या मुखल्यान येतलें तें आनी शेकी बाळक आसलेलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताची आवय मारिया सांगाता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिव्याची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिलो काणिको, भांगार, दूब आनी रक्तबोळ. पूण हेरोदिसाची तांणी फाटीं वचनाये म्हूण देवान तांकां स्वप्नान ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या घरांत ते फाटीं गेले. देवाचे उतर हे. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आनी प्रत्येक रितीन
रोशन आनी रायना, आयच्या दिसा तुमकां तुमच्या काजरा दिसाचो परबी पाठयता. आयज एक वर्तो दीस इगर्ज मातेन, कित्याक आमी सोम्या जेजूचे आप परगटण्याची दबाजीक परस मरमता आनी तुमचो लग्नाचो दीस. हे दोन दोड्या संभ्रमा वेळार तुमकां थोडी पवित्र पुस्तकांतली शिकवण दिवंक आशेता. जिरोना म्हणलें एक झुजाचें तारूं स्पेनांतावन युरोप इंग्लंडाक एटॅक करूंक वतालें आनी हें झुजाचें तारूं दर्यांत वेता आसतना अवघडाक सांपण तें तारूं दर्यांत बुडता. तें तारूं दर्यांत बुडिल्ले उपरांत साबार 400 वर्सां उपरांत थोडे संशोधक ह्या तारवा विशयान संशोधन करूंक त्या दर्या भितर वेतात आनी त्या दर्या भितर वेतना तांकां साबार संगती त्या तारवान मेळटात आनी साबार सोजेरांचे रिंग्स, काजराचे रिंग्स तांकां मेळटात. आनी ह्या सगळ्या रिंगा मदें, त्या मुदया मदें एक स्पेशल रिंग तांकां पळोवंक मेळटा आनी त्या रिंगाचें नांव अशें आसा, हँड्स ऑफ फेथ म्हूण. कित्याक म्हळ्यार ते मुदी 2 हात एका वयर एक आसात ह्या रितीन कंसयलेली ती मुदी जावन आसा. आनी तुमच्या लग्नाच्या वा एंगेजमेंटाच्या मुदयेर तुमी कितें बरयतात? कितें बरयतात? रोशन आनी रायना, तुमच्या काजराच्या मुदयेंत कितें बरयलेलें आसा? जॉय आलुकास ना. मागीर तुमचें नांवां आनी डेट आसा. ओके. युजली हर एका काजराच्या रिंगान तुमची इनिशियल्स आर आनी डेट बरोवन आसता, काजराची डेट. ह्या रिंगान तशें कांय बरयलेलें नासलें. बगर ह्या रिंगांत एक बरें सेंटेन्स बरयलेलें आसलें. तें स्पॅनिश भाशेंत अशें आसा, नो तेंगो मा क्वेदार्ते. नो तेंगो मा क्वेदार्ते म्हळ्यार आय हॅव नथींग एल्स टू गिव यू. म्हजे लागीं आनी कितेंच ना तुका दिवच्याक. समजलें न्ही? आय हॅव नथींग एल्स टू गिव यू. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, साबार 2000 वर्सां पयलें देवान मनशा कुळाक अशें सांगलें, आय हॅव नथींग एल्स टू गिव यू. म्हजे लागीं आनी कितेंच ना तुमकां दिवच्याक, बगार म्हजो एकलोच पूत. आनी थोड्याच दिसा आदीं आमी क्रिसमस फेस्त समारंभलें. क्रिसमस फेस्ता वेळार आमी हेंच हाचे वयर नियाळ केलो, कसो देव मनीस जावन आमचे मदें जियेलो. देवान आमकां दिल्ली बसवणी ताणें पाळली. जेन्ना इस्रायल परजा पातकान सांपडली, पातकान सांपडून तांच्या जिवितान मरण आयलें, तेन्ना देवान इस्रायल परजे सांगाता एक करार केल्लो, हांव जावन आसा तुमचो देव, तुमी जावन आसात म्हजी परजा आनी सदां काल हांव तुमचे सांगाता आसतलो. हें जावन आसा करार देवान इस्रायल कुळे सांगाता केल्लें. आनी हे बसावणी देवान अखेर पर्यान पाळली. आनी तीच बसावणी जेजून पवित्र सभे सांगाता केल्या, हांव तुमचे सांगाता अखेर पर्यंत आसतलो. आनी ती बसावणी जेजू अजून पर्यंत युक्रिस्ताच्या संभ्रमान पाळून आसा. तो आमच्या सांगाता सदांच आसा. आनी आयची परब आमी संभ्रमता. जेजू आमकां दाखोवन दिता की तो फकत जुदेवांक म्हणून आयिल्लो न्हय, बगार तो सगळ्या संवसाराचो राय, तो सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हूण ह्या संवसारी आयिल्लो. आनी तेंच आयच्या दिसा आमी संभ्रमता. आयच्या दिसा आमी पळयता ते एक जण राय ज्योतीश उदेंती तावन अस्तेमतेक चलोवन वेतात. एक नेकेत्र तांकां ती वाट दाखयता. ही नेकेत्र फाटल्यान वेतात आनी जेन्ना ही नेकेत्र तांकां जेजू आसले त्या घरा वयर रावता, हे ज्योतीश जेजू शशीन वेतात, ताका सरपडून नमस्कार करतात आनी तो तांचो देव, तो तांचो सोडवणदार, तो तांचो राय म्हूण ते वळखून घेतात. कित्याक जुदेव लोकांनी चिंतलेलें फकत देव तांचो आनी सोडवणदार फकत तांकां मेळटलो. तरी हे नेकेत्रा मुखांत देव आमकां दाखयता जेजू
फकत जुदेवांचो न्हय बगार सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणून. मोगाच्या रायना आनी रोशन, आयज तुमच्या काजराचे दीस आनी आज तुमी एकामेकाक एक नेकेत्र जावन जियोंक आसा. रोशन म्हळ्यार अर्थ कितें? दुसऱ्याच्या जिवितांत उजवाड हाडचें. रोशन, रोशनी हाडचें. करेक्ट न्ही रोशन? वय. आयज तावन रोशन रायनाच्या जिवितांत एक नेकेत्र जावन जियोंक आसा. रायनाच्या जिवितांत एक उजवाड तुवें हाडूंक आसा. आनी तशेंच रायना म्हळ्यार अर्थ कितें? साबार अर्थ आसात गुगलान सर्च केल्यार. म्हाका एक अर्थ बरो दिसलो, पिसफूल. क्रिसमस सिजनांत आमी जेजू शांतीचो कुंवर म्हणून पसारता. तुवें रोशनाच्या जिवितांत शांती हाडूंक आसा. हें जावन आसा तुजें काम, कित्याक जेजू ह्या संवसारी शांती हाडूंक आयलो आनी तेंच तो आमकां परगट करता आयज, हांव शांतीचो कुंवर, सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणून. तर तुमच्या जिवितांत जेजूक एकामेका परगट करूंक तुमी थोडे संगती तुमच्या गमनान दवरूंक जाय. पयलें, एकामेकाक अप्रिशिएट करात. अप्रिशिएट वन एनदर. तुमच्या काजरी जिवितांत साबार संगती येतात. आज रायना सोबीत दिसता, रोशन हँडसम दिसता. आज मात न्ही, ते आज तावन मरता पर्यंत तुमी एकामेकाक अप्रिशिएट करूंक जाय. ल्हान ल्हान संगती एकामेकाक थंय तुमी पळयतात, बऱ्यो संगती तुमी अप्रिशिएट करूंक जाय. बरें रांदलें आयज, बरें जालां म्हूण सांगूंक जाय. ताणें कितें तुका हाड दिलें, थँक्यू, अप्रिशिएट करूंक जाय. साबार फावटी आमी सांगता देर इज नो थँक्स अँड सॉरी एमॉंग द फ्रेंड्स. फ्रेंड्सा मध्ये थँक्यू आनी सॉरी ना. आसतना तुमी फ्रेंड्स न्ही, तुमी फ्रेंड्साचे किसड, अकोल आनी बायल. तुमच्या मदें थँक्यू आनी सॉरी म्हणलें उतर जिबेच्या तुदवेर आसूंक जाय. कित्याक? कितें बरें करतना थँक्यू म्हणूंक जाय, कितें चूक केल्या वेळार सॉरी म्हणूंक जाय. नाजाल्यार तुमच्या काजारी जिवितांत तो उजवाड पयस वतलो आनी काळोख येतलें. दुसऱ्यान टायम, गीव टायम फॉर वन एनदर. एकामेकाक टायम दियात. आज उदेंतीचे ज्योतीश कोण आयिल्ले, तांणी टायम पळोवन जेजूक सोदून आयले. ते करेक्ट टायमार भायर येना जाल्यार ते नेकेत्रांतल्यान पयस वता. टायम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. एकामेकाक टायम दिया. जो टायम तुमी एकामेकाक दितात, एकामेकाक समजून घेतात. तुमी एक वर्स आतां राखून रावल्यात, सबार टायम दिलो काजारा पयलें, तसो टायम एकामेकाक काजार उपरांत दिवंक जाय. थोडो टायम मागणें करूंक, थोडो टायम एकामेका लागीं उलोवंक. ते मोबायल इल्लेशे पयस दरा. मोबायल पयस दवरून सांगाता बसून एकामेकाचें तोंड पळोवन उलयात. डायनींग टेबलार बसतना एकामेका लागीं उलयात. आज कितें जालें म्हज्या जिवितांत, आज हांव थंय गेलो, हांगा गेलें, बॉसान म्हाका अशें म्हणलें, ताणें म्हाका तें केलें, अशें म्हणलें. सगळें शेअर करूंक जाय. तेन्ना तुमी एकामेकाक चड समजून घेतल्यार आनी तुमच्या जिवितांत तो उजवाड उरतलो. तिसऱ्यान, कीप द रोमॅन्स गोईंग. हें हांवें सांगचें न्ही, पाप साहेबान सांगलेलें. एकामेका लागीं तो एका वर्सान तुमचो मोग तो उपजाला, तो तुमी कंटिन्यू करून उरोवंक जाय. तो मोग त्याच मोगान तुमी जियोंक जाय आनी तो मोग तुमच्या जिवितांत वाडोवंक जाय. आनी थोड्याच वेळान हांगा इगर्ज मातेच्या मुखार, आल्तारी मुखार तुमी प्रॉमीस करतात, पाद्र्या विचारता, देवान दिवची भुरगीं बाळां तुमी घेतात वा ना. तुमी बासीन म्हणटात वय. जेन्ना तुमच्या जिवितांत मोग आसता, त्या मोगाचो प्रतिफळ जावन भुरगीं, तें देवान दिल्लें देणें तुमी स्विकार करूंक जाय आनी भुरग्यांक तुमी नेकेत्र जावंक जाय. जशें एका नेकेत्रान ज्या ज्योतिशांक जेजू शशीन हाडलें, तशें तुमी तुमच्या भुरग्यांक जेजू शशीन हाडूंक जाय. तांकां दोतोन शिकोवंक जाय, तांकां पवित्र सभेचें शिकोवण कितें आसा तें शिकोवंक जाय. ताच्या पयलें तुमकां ती कळोवंक जाय. लास्ट बट नॉट द लिस्ट, प्रेयर. प्रेयर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना तुमी मागणें करतात, एकामेका सांगाता बसून मागणें करूंक जाय. थोडो वेळ तेर्स करात, थोडे मागणें करात, एकामेका खातीर मागात, देवाचें उतर आयकात, पवित्र पुस्तक वाचात, सांगाता बसून. कित्याक पवित्र पुस्तकांत साबार दिरवीं आमकां दवरलेलीं आसात. ती आमी वाचल्या वेळार आमच्या जिवितांत कसलेय कश्ट आयले रे, ते आमकां वयर काडूंक जातात. देखून सांगाता बसून
देवाचें उतर वाचात आनी मागणें करात. आनी आयच्या दिसा ज्योतिशांनी कितें केलें ते जेजूक मेळिल्ले उपरांत दुसरीच वाट धरून ते उबे केले. आयज तुमी दोगां जाणां दुसरी जावन आयल्यात, पाटी वतना एक जावन येतात. आनी जशें ज्योतिशांनी तांचें जिवीत बदललें तशें आज तुमच्या जिवितांत तुमचें जिवीत तुमी बदलतात. आसतना तुमी दोगांनय बघार एक जावन हांगाच्यान भायर वेतात, दुसरेच एक कूड जावन भायर वेतात. तशें तुमच्या कुडींत जशें जेजू सांगता आमी एक कूड जावन आसा, एकामेका सांगता तुमी जेजूक दाखोवन दिवंक जाय, जेजूचो मोग दाखोवन दिवंक जाय. जशें जेजून आपणाचो जीव दिवन आपणाचो प्राण दिवन आमच्या खातीर तो कुर्सार मरून आमचो मोग ताणें केलो, तशें तुमी एकामेका खातीर सॅक्रिफायस करून तोच जेजूचो मोग तुमच्या काजाऱ्या जिवितांत हेरांक दाखोवन दिवंक जाय. तर मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या दिसा आमी तांच्या खातीर मागतना आमी जशें ज्योतिशांनी तांची जिणी बदलून ते हांगासान भायर गेले, ह्या मिसांतान भायर वेताना आमची जिणी बदलून जेजू आमचो सडवंदार म्हणून वळखून घेवन ताचो मोग करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. भावार्थाची उसरणी आता आमी सांगाता करया. एकाच देवा सत म्हणटा, बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नाट दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार. एका सुम्याक जेजू क्रिस्ता सत म्हणटा, देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आदी बापातान जल्मला. देवातान देव, उजवाडातान उजवाड, खऱ्या देवातान उजवल्लो खरो देव, तो देवातान जल्मला. ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमच्या सगळ्यांनी पासत सर्गार्थान तो देवलो. आनी पवित्र वरवीं अंकुर मरियेचे बुदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमची पासत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्याची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेचे शेवट आमकां. पवित्र आत्म्या सत म्हणटा, ईश्वर आनी देवदातार तो बापा आनी पुतातान जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय सामसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभात्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी पवित्र अमृता वरवीं स्थापतले सभेक सत म्हणटा. पत्त्यांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतना आनी सस्ताच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी तां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वजीर हांव तुमकां विचारतां. साक्षी कयात रोशन आनी रैना कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळे मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय आमी तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात. आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे वजीर तुमची कबलात उसारात.
हांव रोशन तुका रयना म्हजी पाती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दितां. हांव रयना तुका रोशन म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण बस दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकांक दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी हें भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. रयना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची ऋण म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमीन. रोशन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुना म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. जेजूच्या आपरगडणेच्या ह्या फेस्ता दिसा तेग रायांनी जेजू आमचो सडवंदार आमचो रक्षक म्हूण ताणें मानून घेतलें आनी ती शुभ वर्तमान ताणें सगळ्या संवसाराक वांटूंक ते भायर सरून गेले. आनी जेजू आमचो सडवंदार म्हूण आमी मानता. आमी त्या जेजूक आमचो रक्षक म्हूण आमी पातयेता. तर आमची सर गरजो आनी विनवण्यो त्या जेजू मुखार आतां आमी परतून मागया. सर्गींच्या बापा आमच्या पाप फ्रांसिसान सर बिस्पांनी यजाक आनी धर्मिकांनी तांच्या मोगा जिणेन जेजू संवसाराचो सोडवणदार म्हणलें सत पसरूंक गरज अशी मजत दया कर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी लोकांचें बरेंपण आशेवंक प्रामाणीकपणांनी आडलेत चलोवंक तांच्या मोगाळ जिणेन लोकांची हुगलीक पात्र जावंक शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पवित्र जेवणान भाग घेवच्या आमी सर तुजो पूत जेजूचो आमचो सोडवणदार म्हणलें सत आमच्या मोगा जिणे मरिफात पसरूंक तुज्या संगतीनी आमकां बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी संवसाराच्या आकर्शणाक बली जायनासतना तांच्या मोगास्पी रितान बरोवन जेजूक भेटोवन तो अनुभव हेरांक वांटचे खरें क्रिस्तांव जावन घालूंक तुजी ससाई दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दिसपडत्या ग्रासा खातीर गांवांत तशें परगांवांत वा उरच्या सोमेस्ताक तांच्या वरवांचो फळ दया कर. काम करूंक बरी भलायकी लाभय. आपणाचो वावर मोगान करून एकामेका थंय तुका पळोवंक आनी जेजूक परगडूंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्या आमी सर्वांनी तुज्या पुता जेजूक आमचे बोवारी आसलेल्या समेस्त्रांक उतरां आनी करण्यांनी परगट करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा आज लग्नाचो संस्कार घेतिल्ल्या रोशन आनी रैनाचेर तुजे मिसनार आशिर्वादां वत. तांच्या काजरी जिवितांत मोग एकवट विश्वासपण समाधान आनी बक्षण्याचो मनोभाव रास करूं दी. तशेंच तांच्या दोनूय कुटुंबांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ माऊनपणी हात आमचे जोडया दोळे आमचे दांक्या आमची खासगी गरजां खातीर आतां आमी मागया.
सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू मुखांतर ह्या संवसाराक तुवें सडवून हाडली. आतां आमी तुजे लागीं भेटयलां ती मागणी मानून घे आनी आमकां ती फावो कर जे आमी मागता त्या क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक म्हणटा तसलें जावन दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनांतले मने आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सरपदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आज आमी तुका भेटोवंक बंगार धूप आनी गंधरास घेवन येवंक ना. बागार गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देणयांच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखताव आनी बलिदान करताव आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणान घेताव. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देणयांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागताव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उभारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्व थंय
जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सडवनाचे सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारा सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा कोरोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल सल्डान आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्नीक वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस्तो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर.
तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मुरये देवाचे माये संगती भगेवन धर्म दोतां आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तान सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून सोम्यान शिकयलां तें मागणें सांगता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. मोगाच्या भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोवे ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकरणेचेर आपले कुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांयल्यान तांकां एका काळजाची एका मनाची कर म्हूण सर्वेस्पर बापा लागीं आतां मागुया. देवा, कांयच नातलेले तुवें तुज्या पदवेन सगळे रचलाय. सगळे सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडटस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगतीन दादल्याची. केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशीं तीं दोगांनय म्हाका एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानी मोडूं नजो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेस्परा, लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे केस्तीन वा बुट्टेच्या फर्मनान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुजे साकरणी रायनाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाक्कणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदांच चलो. तिचो पती रोशन तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समसारकी संगतीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो पावत्या मनान लेखून आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं वावरतान तीर रावूं, तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगतींत विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बोळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी जावं ती भुरग्या बाळांनी सुपळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो जावं आनी शेकी आशिल्ले
उतार प्रायेक पावल्या उपरांत भगवंतांच्या सांगाता ससनाचें जिवीत आनी सर्गींचें सूख बगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या मरे पाते. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. मोगाचो न्हू मोगासो गुर्त जावन एकामेकाक शांती आमी पाठोवया. मोगाचो ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत सर आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका खावना पूण जेका पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
तुका हे बेगी मुक्ता पयल्या तुझ्या प्रार्थुया. जेजूच्या आणि बो मोगाळ बापा विद्वाना परी आज आम्ही जेजू बाळोक साईबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या बावार्थान त्याच जेजूक उंड्या वायनाच्या रुपान वळखला आमचे भितर घेवन वेंगायला आणि आमचीच काळजां ताका भेटयल्यान तेच परी जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची बावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं मोगान तसो पटलाव करून जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ती भाव भयणींकी आमी दाखोव शेकी एक दीस आमी सगळीं सरगार ताच्या परजळान सुकेस्त जावन तुका दिन वासूंक फावो त्याच जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. आयच्या या जेजूच्या परगंड्याच्या फेस्ता दिसा जेजू संवसार असो सगळ्या मनशाकडो असो उजवाड तसो उजवाड ह्या येवकारिस्ती बलिदानांत आमी जोडला तसो उजवाड आमी अक्रिस्तांवांक जेजूक ज्ञान आसल्यांक आमी दिवंक आसा देखून ह्या फेस्ताचे उल्हास तुमकां पाठयता. सांगातच ह्या फेस्ताच्या संदर्भात रोशन आनी रायना तांणी लग्नाचो संस्कार जोडला एकामेकाचें समर्पण केलां पती पतीन जावन ती पवित्र सभेंत आमच्या फिरगजेन कुटुंबा जिवीत लग्न जिवीत बांदूंक फुडें सरल्यांत आसता सर्वस्वर देवानच तांकां लागीं हाडला तोच देव तांच्यो सवे आसूं तांकां मोगान विश्वासीपणान एकवटी सांबाळूं. जमल्या ह्या जाका आनी स लोकां तर्फेन रोशन रायना तुमकां उल्हास पाठयता आनी बागी संतोश बरीत समाधानाचें लग्ना जिवीत कुटुंबा जिवीत मागता. तशेंच दोनी कुटुंबाच्या सान्यांकी देव बरें करूं म्हणून उल्हास पाठयता. रोशन आनी रायना तांच्या लग्नाभ्यासांत एकवटल्यान देखून तांकां अभिनंदन कुटुंबाच्या तर्फेन आमी सांगता आसतना आयसाच्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन आमच्या पासत मागल्या विगार बाप फादर आयवन आमचे संगी आसा म्हज्या उजव्याक फादर आल्बर्ट वेगस आमच्याच कुटुंबाचो फादर जोयल आमच्याच कुटुंबाचो आनी हांव फादर रॉनी आसा आनी फादर गिरू ग्रेगरी हें कितें गुत्तू ना विटलाक आनी माडान तेरा कोलो गान्स आनी संबंध घे म्हण हे पुरा माडान तेरचेच देखून आज पयल्यान पयलें व्हंकल न्हवऱ्याक अभिनंदन पाठयता आसतना देव बरें करूं म्हणटा. रोशन आनी रायना हांगासर जमल्ल्या सर ह्या जाकांच्या तर्फेन बरें मागता देव तुमचें जिवीत शुभम करून दी आशिर्वादांनी बरोवन दी मोगान बरोवन दी म्हण मागता. अकरेच्या आशिर्वादाक दायकन उबी रावात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार नमन कागोलीचे बाये नमनाच्या जीवा अमृतान बरोवशा आम्ही परमेश्वराची बळका या दुखाच्या आपणात आसा आस्कार सुस्कार सोड आम्ही तुका उदार करता
तर तू आमचे शिकाय ते तुझे कापडीचे डोळे आमचे पडते आणि आपण तुझे ओबरा तुझे कृष्णेचे देवफळ जिसू तू आमकां दाखय एकाने मगाय लगे आंपारी che mi sguardo un roso tra chiari stria morto Sagrada so devan pavodelo le kamika gani diso se solo tace modizallo ager puriam tani parso Visuro no sodia, suglo so